Bene, जय श्रीराम कलांगुड गेलो Habibi, come to the bar. जय श्रीराम Free. Take the way, non puoi dire. जय श्रीराम Adutta asa. जय श्रीराम आज जाए नाल जाए ना लाल ना जय श्रीराम अरे आणि तुम अच्छा जय श्रीराम सगळ्यांक देव बरें म्हणटा तसो आमचो केदार बाब आमचो MLA आसा तेणें आमकां ह्या वाड्यार सगळी अशी बरी फॅसिलिटी दिल्ली आसा तशीच ह्या आमच्या घराचें आसा पळय फाटल्यान एक रिटर्निंग हॉल आसा तेजे वयर एक घर आसा ह्या घर अशें आसा न्हू ती सारकी केन्ना पडत तें नका तेणें फुडाकार घेवन आमचो एक बरें करून एक नाला करून ते उदीक वचपाची वाट केली हितून अशें आसा की म्हाकाच न्हू तर वयल्या घरान ती 4-5 घरां आहा न्हू तांकां हो फायदो जातलो हांव केदार बाबा कडेन कितें मागता हे तेणें केला तो एका घरा खातीर न्हू सगळ्या वाड्याक बरें पडटलें आनी सगळ्या घरांक बरें पडटलें त्या खातीर तो देव बरें म्हणटा सगळ्यांक नमस्कार आहे मी बेथीन ह्या वाठारान आसा आनी एक लॉंग पेंडींग रिटर्निंग वॉल म्हणजे वॉल आशिल्ली आनी वॉल तुमी जर फाटल्यान पळयत जाल्यार क्रॅक जावन केन्ना पडीत पळय पावसान ती नेम ना सो हेज्या वयल्या सायडीनूय भरपूर घरां आसा हांगच्यान कळचें ना तुमकां ते सायडीन गेले जाल्यार आनी पावसान तांकां अशें भंय दिसतालो की केन्ना हें घसरत आनी केन्ना सगळीं वयलीं घरां सकयल देंवत काय म्हणून जवळ जवळ 19 लाखाचें काम हें घेतलेलें आसा आनी ह्या सरावंडिंगाच्या सगळ्या घरांक हेजो फायदो जातलो थोडो टायम पेंडींग उरलें हें काम कित्याक काम जावपाक म्हळ्यार 2-1 वर्सां जालीं ते फॉलो करताले पूण आयज बिफोर मनसून आमी हें काम सुरवात करपाची थारायलां जें करून एक हितून मुठीन जीव घेवन न्हिदताले म्हणटा पळय तशें म्हणजे केन्नाय घसरात आनी केन्ना घरां आमची वचात हें जायनासतना रिटर्निंग वॉल जातकीर सगळ्या लोकांक सरावंडींग लोक जे आसा ह्या वॉलीचो फायदो जातलो आमी प्रायोरिटीचेर ह्या सगळ्या जाग्यांचेर रस्ते लायट आनी उदक हें एका प्रायोरिटी दिल्या आनी तेज्या भायरूय जे पेवर्स आसा जावं आनीक कितें डेवलपमेंटल आमची कामां आसा फाटल्या दिसांनी भटांचे रूम आशिल्ले आनीक कितें आसा हे सगळे कामां जी आसा ह्या वाठारान घेतलेली आसा रिटर्निंग वॉल जी एक कितलेशे टायम जालो पेंडींग आशिल्लो ती घेतल्या तेज्या पयलीं दामोदर भाई आसा ते सायडीन एक वॉल आशिल्ली आनी हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा तेंच्यांनी थोडो जागो आमकां गेल्या हेवटी दिलो तेका लागून हांगच्यान नाजाल्यार एक ट्रक सुटनाशिल्लो तेंच्यांनी थोडो जागो दिलो आनी ती रिटर्निंग वॉल जाली आनी हो रोड रस्ते सगळे तेन्ना सुरळीत जाल्ले सो ह्या म्हाज्या सगळ्या लोकांक हेंचो सदांच म्हाका आशिर्वाद आसा म्हाका हांगा सदांच आपलो चेडो कसो आपलो धाकटो भाव कसो आपलो फ्रेंड कसो हांगा सदांच म्हाका तेंच्यांनी आपले आशिर्वाद दिलेलो आसा मना काळजांतल्यान आनी एकदां सगळ्यां कडेन मागता की असो तुमचो आशिर्वाद आसा तो आमच्या वांगडा आसचो आनी म्हाजी प्रायोरिटी आसतली की तुमची जी कामां आसा जी कामां पेंडींग आसा फुडें उरल्या ती सुद्दां सगळीं कामां हांव जाग्यार घालून दितलो म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे प्रेस भाव हांव सदांच सांगता की जी कामां जाता ही जर लोकां कडेन पावतलो जाल्यार तुमच्या माध्यमांतल्यान पावता सो तुमकांय हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी उलो मारलो काय एवरी टायम आमची ही जे प्रोग्राम आसूं जावं इनॉग्रल फंक्शन्स आसूं हे सगळे हांकां तुमी पावता म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू फाटल्यान क्रॅक जाल्या